केन्ना थाकाय मेळटली लोकांक हांगासर? सांगोळडा सिवरेज जाता वेऱ्या इलेक्ट्रीक 95% कंप्लीट जालेले आसा. पण एक आमकां समजून घेवपाक जाय की जर कितेंय काम करतलो जाल्यार थोडे आमकां त्रास झेलचे पडटले म्हणून. सिवरेजीचें काम जे आसा हे प्रायोरिटीचेर कित्याक करता जाल्यार एलिवेटेड कॉरिडोर जो येता पर्वरी तो एकदां काम तेजें चालू जालें काय चौगम रोडाचेर आनी कांयच काम करूंक मेळचें ना. सो प्रायोरिटीचेर ते सगळी अंडरग्राउंड केबलिंग सिवरेज कामां आसा ही आमकां प्रायोरिटीचेर घेवची पडल्या आनी तेंच्यांनी आमकां अश्योर केल्या. एक आमी थंय लायन हे दिसांनी क्लोज केल्या. थंय 3 मॅन होल्स येता आनी ते रस्तो नॅरो असल्या कारणान तो रोडूच एक सायडीन ब्लॉक केला आनी वन वे केला. 7 दिसाचो टायम तेंच्यांनी मागला. विदीन 7 days ते कंप्लीट करतले. 7 दिसाचे 500 आमकां काडचे पडटले. आनी वेरे आनी ट्राफिकाचे बी हे नासता सर थंयसर? ट्रॅफिक पुलिसाक हांवें इनफॅक्ट ऑफिसान मिटींग कॉल आउट केल्या आनी तांकां सांगलां की ट्रॅफिक फ्री फ्लो सोडपाची गरज आसा म्हणून. कित्याक सकाळी RD स्कूल बीन आसा ते आनी जनरल कितें ट्रॅफिक येता ते दोनी सकाळच्या टायमार आनी सांजच्या टायमार सामकें जॅम जावन वता. ताका लागून मिटींग कॉल आउट केला आनी तेणी अश्योर केला की 7 दिसां भितर तें काम जातलें आनी सुरळीतपणान ते ट्रॅफिक सुट्टलें. ह्या दिसांनी फाटल्या दिसांनी कितलेच विशयांचेर सोशल एक्टिविस्ट तुमकां टिका करीत आसा. कितें मेन म्हणल्यार राजेश दाबोळकर. वॉट इज दीस? कितें एक्झॅक्टली? पळय हांवें सांगलां तशें की खंयचो तरी कजिनो कितें जेटी बांदता. हांवें क्रॉस चॅक केलें कॅप्टन ऑफ पोर्टा कडेन ते कांयच करना. ते म्हाका कळून आयलें की ते बोट तेंकता म्हणून ड्रेजींग करता. आतां ड्रेजींग करता ते नेव्हीचो बोट पुलीय आसा तेंच्यो बोटी थंय तेंकतात. सो ताका लागून ड्रेजींग चालू आसा. हांवें क्रॉस चॅक केलें तर आनी जेटी बिटी कांय ना. ओके, उदकाचो विशय कसो? उदकाचो विशय उदकाचें आमचे सगळें सॉर्ट आउट जालेलें आसा. कितें जालें अंडरग्राउंड केबलिंग जेन्ना करता ते कॉन्ट्रॅक्टर ते तेंचें काम सबस्टँडर्ड म्हटलें जाता. इनफॅक्ट हांव तो इश्यू आयज एसएमएनूय रेज करतलो. तेंचे कडेन प्रोफेशनलिझम ना काय. प्रोफेशनलिझम ना म्हटल्यार ते पायप फोडीत आसा आनी पायप फोडले काय तेंचे कडेन प्लंबर पळय ते आसना ते हे करपाक लागून सारके करपाक लागून. तो इश्यू आयज आमी एसएमएन मांडटले.